इश्टानो, जशे परी तुमी हांगासर पळयता, कॉमेडियन आगोस्तिनाचो युके शारान गाजलेलो हिट तियात्र पास्ट is past आयज युके शारांत तावन गोंयान ताणें दाखयल्लो आसा. आनी जशे परी तुमी हांगासर पळयता, तियात्र एकदम नेटान चलता, हावसफूल शो ताचे जाल्यात. तशेंच आमी हांगासर आयज जायते तुमकां पळोवंक मेवतले, जावं जायते तियात्रिस्ट भाव हांगासर आयिल्ले आसा तांकां उर्बा दिवपाक. आनी तांतलो मदो प्रिन्स जेकब आयज आमकां तुमकां कितें सांगचो आसा तें तुमी आयकोन घेयात, कारण ताणें ताचो तियात्र पळयला आनी ताची भावना तुमचे मेरेन आमी पावोवपाचो प्रयत्न करता. जेकब बाब, कॉमेडियन आगस्तिनाचो हो तियात्र पास्ट is past, हो तियात्र आयज पळोवंक तूं आयला जाल्यार तुका कसो लागलो? म्हाका दिसलें, एक टिकेट काडून तांकां सपोर्ट करचो. जशें परी जायत्या लोकांनी तांकां सपोर्ट केला, हावसफूल सगळे शो. आयज पासून हांव आसा, शो हावसफूल. सो लोकांक एक्चुली देव बरें करूं म्हणपाचें. आनीक हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या तियात्रिस्तांक जे लंडन आसतात, लंडनसून हांगा येयल्यात गोंयां. तांचें एक म्हाका इस्तीम आसा, तें म्हणचे ते लंडन गेल्या खरें, पूण तांणी कोंकणी आनी तियात्रिस्पण सोडूंक ना. आमची मायभास खंयच्याय तेरान ते वचो, थंय ते तियात्र करतात. राफायल म्हाका जाणा म्हणून आसा, तो केमॅन आयलंडान पासून तियात्र केले. सो हे भाशेन जायते जाण करतात. सो म्हजी परबीं तांकां आनी हो वावर तांणी चालूच दवरपाचो. आदीं कितें जातालें, लंडनाक एक हॉलांत एक तियात्र जातालो. आतां लंडनाक एकाच हॉलांत चार पांच तियात्र जाता, म्हणजे लोक भरपूर आसा पळोवपाचो. आनी ते हांगासर येयला म्हणटोन म्हाकाय उमेद की लंडनचे तियात्रिस्ट म्हणटात आतां ते हांगा आयल्या. सो हांवूय हो तियात्र पळोवपाक येयलां तांकां एक उमेद दिवपाक, बाबा आमी आसात तुमच्या बराबर, आमी आसात म्हणून. कशें दिसता आदले तियात्रिस्तांक पोत्ते पळोवंक माचयेर गोंयान? एकदम बरें. हांव तियात्र स्टार जावचे आदी पयलो भितर गेलां, तांकां मेवलां आनी तांकां परबीं दिल्या, welcome केला. आमच्यान जबर कांय दिवंक जायना तांकां, पूण एक टिकेट काडून एक आमचो मोग कसो दाखोवपाक जाता. तियात्र गोंयकाराचें दायज आनी आयज म्हज्या सांगाताक आसा एक असलो डायरेक्टर जाणें गोंयांत जायते तियात्र नाचोन वावर केल्लो आसा, पूण पयलेच फावट लंडनच्या शारांत सावन गोंया आपलो गाजलेलो तियात्र घेवन तो आयलेलो आसा, past is past. Writer आनी डिरेक्टर कॉमेडियन आगोस्तिनो, येवकार तुका गोंयच्या शारांत. जाल्यार हो तियात्र कसो चल्ला आनी ह्या तियात्रा वयर तूं कितें सांगूंक सोदता? कॅनिटा बाय, हो तियात्र लंडन शारांत एकदम चड बरो जालो, चड आवाज जालो. उपरांत आमी तो तियात्र घेवन स्कॉटलँड गेले, फर्स्ट टायम आयलंडाक पावले, पॅरिसाक पावले, ब्रीज वॉटर म्हणटा थंयसर पावले, ब्रॅकली म्हणटा थंयसर पावले आनी इतलो ताजो रिस्पोन्स जालो. आनी आतां परत वचोन लंडन शारांत दोन शो आसा. 27 तारखेर सावथ हॉल आनी 28 तारखेर Swindon, last pack up. So जेन्ना हांवें म्हज्या आर्टिस्टां लागीं मागलें, हो तियात्र एकदम बरो जाला, या आमी गोंया. एकाच उतराक म्हजे सगळे आर्टिस्ट तयार जाले, या चल, पॅकअप टू गोवा म्हणून लागले. कितले त्रास लागता? जावं एक तियात्र गोंय लंडन सावन तुवें दुसरेच भाशेन कॉन्सेप्टान बरयला आसतलो, जाल्यार तो गोंयान दाखोवपाक त्याच कॉन्सेप्टान तुज्या डायरेक्टराच्या मतीन जावंक जाय आसलें, तसोच जावपाक जाय तियात्र, जाल्यार तुका कितले त्रास लागले? तसोच जावपाक जाय देखून सगळे कास्ट, आख्खो क्रू मेंबर घेवन हांव गोंया आयला. जरी तर कोण एकलो ये नासलो जाल्यार हो तियात्र तितलो जावचो नासलो आनी तियात्राची हिस्ट्री जावची नासली, कारण ही एक हिस्ट्री. फर्स्ट टायम सगळे आर्टिस्ट युकेतान गोंया आयले. लोकांनी कितलो मोग दाखयला? तोच मोग जेन्ना हांव गोंया आसलो, तोच मोग म्हाका लोकांनी परत दिलो. म्हाकाच न्हय, म्हज्या सगल्या आर्टिस्टांकूय दिलो. आनी हांव म्हज्या सगल्या आर्टिस्टांचो काळजांतल्यान उपकारी, कारण म्हज्या एकाच उल्याक तांणी हो म्हटलें आनी या म्हटल्यार आयले. तुका स्वता लंडन सावन गोंयान कितल्या वर्सांनी तूं परफॉर्म करता म्हणटकच तुका स्वता कशें दिसता? चड बरें, कित्याक लोकांचो रिस्पोन्स तोच आसा, आगुस्तीन तोच आसा. फुडें कितें येवजण आसा? फुडें अशें आनीक जातलें? तें देवाचें. आयज आमी जिवी आसा जाल्यार देवाक लागून. फाल्यां कोणें पळयलां? आयज देवाक आर्गां. आगोस्तीन, निमणे सुवातेर आमच्या ऑडियन्साक तूं कितें सांगूंक सोदता? ऑडियन्साक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण ताणें आमकां जाय. थोड्यांनी मातसो टाव टीव केलें, 200 रुपया कित्याक काय म्हणून. सत सांगचें म्हणल्यार हांव म्हज्या आर्टिस्टांक half ticket, one way ticket दिवन घेवन आयला. सगल्याच आर्टिस्टांक बराबर लीव मेळना. थंयसर लीव मेळटा फक्त 22 दीस. तरी पूण ते मोगा पासत आयल्यात. शंबरांतल्या दोग जाणांनी टाव टीव केला, पूण तेवूय तियात्राक आयल्या. तांकांय देव बरें करूं. इश्टानो, आमच्या मदें आयज आसा कॉमेडी क्वीन जेनेट. जेनेट बाय, गोंया येवन तियात्र नाचोन कशें दिसता? सारकी उमेद, खुशालकाय. 5 वर्स पासून, मोर दॅन 5 इयर्स हांव नासलें आनी म्हाका ओदी उमेद भोगली येवपा आनी नाचपाक. म्हाका दिसता हें वेकेशन तियात्राचो येयलें तें फकत तियात्रांकू काबार जालें. जावं दी, नो प्रॉब्लम. मगीर आनी केसलीं काम पासून उरल्या जाता, बट तियात्र म्हळ्यार मुगेलें एक खुशालकाय, एक जिवीत अशें कितें. तियात्रा वरवीं हांवें मुगेलो घराबो, भुरगें सगलें केल्लो आहा, देखून देवा आर्गां. जायत जाणां म्हणटा, चेडूं माय आनी धुवेची कॉमेडी पळोवंक येता, जाल्यार तुका तुमचें कोलॅबरेशन लोकांनी कितलें मानून घेतलें? देवा, सॉरी, देवा, लोकांनी एकदम चड वाखाणलां म्हजे धुवेक. पय, इवन पयलें पासून तें हिंगा आमचो स्वर्गेस्त मारियो मिनेझीस ताच्या तियात्रान आहा तेन्नाय बी लोकांनी ताका वाखाणलेलें पयलेंच. आनी तेन्ना म्हणटालीं बी, "जॅनट, तूं आतां काबार आहा, चेडूं आयलां म्हूण तुजें." बट आतांय बी सेम रिस्पोन्स ताका मेवला. पूण म्हजे चेडूं म्हणटा, "ना मामा, हांव पण तुजे पावंक ना" म्हणून. बट ते तेजे आनी लोकांचे हांव नको, लोकांनी पळय. रफाल बाब, तियात्र मोगी आनी तियात्राचो तुका खूब मोग, जाल्यार आयज पास्ट is past हो तियात्र पळोवन तुका कशें दिसता? एकदम बरें दिसलें की हो तियात्र चोयता आसतना आख्खे हॉलान लोक म्हणटा, समथींग is म्हणजे रियलिटी. आनी तेवूय जायते वर्सांनी आमगे कलाकार येयले, so it is a really different and people are enjoying. आनी हांव मागता चुकलेल्यांनी हो तियात्र चोयचो म्हूण. तुवें जायते तियात्र केल्या, जावं केमनाक वो आनी खंयसरूय तूं वावर करता पळय तेन्ना, जाल्यार आतां जे कलाकार लंडन सावन हांगासर येता आनी हें फुडें कंटिन्यू उरोंक जाय? उरोंक जाता, कित्याक हांवें केमनान तियात्र केले. हांवें प्रिन्स जाकब, बाब जॉन फ्रांसीस देतुयें, तशें आमचो शाहू आल्मेदा. आनी असोय म्हजो प्लॅन आहा ह्या वर्साक अमेरिकाक करपाचो. सो because ह्या वर्साक हांव अमेरिकाक आहा. देव बरें करूं. आमची कोंकणी भास सगल्याक गाजता, फकत ऑडियन्साक लागून. एंड्रू बाब, इतल्या वर्सांनी गोंयांत तियात्र नाचोन कशें दिसता? पयलोय तूं येवन गेलोलो आसा, दुबाव ना, पूण तियात्र लंडन सावन गोंयां आयला, कशें दिसता? म्हाका तर एकदम चड खुशालकाय भोगली, कित्याक हे शो आमी लंडनूय हावसफूल केल्यात आनी हांगासर येवनूय पासून तो लंडनचो आवाज हांगासर पावोनूय हे शो हावसफूल जाल्यात म्हूण हांव चड खुशाल. आनी जायतो लोक आमकां भेटोंक येता, ती आनी खुशालकाय आमकां भोगता. पयलीं गोंयां आसली तेन्ना गोंयचे कलाकार म्हणटाले, आतां लंडन युके शारान आसा म्हणटकूच लंडनचे कलाकार म्हणटात, तेन्ना कितें दिसता? आमी गोंयकार ते गोंयकारूच. आमी लंडन काम करूं, पूण आमी गोंयकार आसा ते गोंयकारूच उरतले आनी गोंयचेच कलाकार म्हूण उरतले. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.